आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। गोंयच्या दर्यादेगेचेर दलालपण करपी 1000 जाणांचेर वर्सभरान कारवाय केल्या अशी माहिती उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशल हांणी दिल्या। जाल्यार 193 जाणांचेर दर्यादेगेर सोरो पिवन धुमशणां घालपा खातीर, 545 जाणांचेर दर्यादेग वाठारांत कोयर उडोवपा खातीर, 265 जाणांचेर कोटपा कायद्या वरवीं तशेंच 14 जाणांचेर दर्यादेगेर गाडी चलोवपा खातीर पुलिसेन कारवाय केल्या अशी माहिती दिल्या। दर्यादेग वाठारांत दलालांचेर कारवाय करपा खातीर पुलिसे कडेन संपर्क करपाक फोन नंबराचे तक्ते लायल्यात। तशेंच दर 15 दिसांनी थळाव्या शेक वेवसायिकां कडेन गोंय पुलीस बसका घेवन हे विशीं नियाळ घेता अशी माहिती अक्षत कौशल हांणी दिल्या। इस साल अराउंड 1000 पीपल हमने सस्पेक्टेड पर्सन्स को टूरिस्ट पुलिस ने नॉर्थ और साउथ दोनों में पुलिस स्टेशन के हवाले किया है। अराउंड 193 लोगों को उन्होंने बुक किया है फॉर ड्रिंकिंग ऑन बीचेस जो बियॉन्ड परमिसिबल आवर्स। अराउंड 545 cases have been booked for garbage throwing and 265 कोटपा cases have been booked। इसके अलावा 14 केसेस रजिस्टर हुए हैं उन लोगों के खिलाफ who were found driving on the beach। So these are some of the figures। मनशाची भलायकी हीच ताची खरी संपत्ती अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां। व्यायाम, योग तशेंच पौष्टीक आहार आनी समतोल दिनचर्या हाका म्हत्व दिवन प्रत्येकान आपली भलायकी सांबाळपाक जाय अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां। बायलांक सर्वायकल कॅन्सर जावपाची चड शक्यताय आसता। सध्या HPVची प्रतिबंधात्मक लस उपलब्ध आसा आनी ताची यशस्वी चांचणी जाल्या। ते खातीर हे लसी विशीं कसलोच गैरसमज करचो न्हय अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। ते रोटरी क्लब ऑफ पणजी आनी वन वर्ल्ड गोवा हांच्या जोड पालवान सर्वायकल कॅन्सरा आड HPV वासीन दिवपाची कार्यावळींत मुखेल सोयऱ्यान उलयताले। नवी दिल्लींतल्या नामनेच्या ग्लोबल ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट सेंटर ह्या संस्थेन देशांतल्या कायदो महाविद्यालयांच्या केल्ल्या सर्वेक्षणांत मडगांवच्या गोविंद रामनाथ कारे कायदो महाविद्यालयाक राज्यांतलें सगळ्यांत बरें कायदो महाविद्यालय मेचून काडलां। हाचे भायर अस्तंत भारताच्या वाठारांत ह्या महाविद्यालयान 7वें स्थान मेळ्ळां अशी माहिती विद्या विकास मंडळ ह्या शिक्षण संस्थेचे अध्यक्ष नितीन कुंकळकार हांणी दिली। ह्या सर्वेक्षणांत देशभरांतल्या कायदो शाळांचे मुळावी साधन सुविधा, शिक्षणीक उदरगत, संशोधन आनी प्रशिक्षण कार्यावळी, सामाजीक क्षेत्रांत केल्लें काम, मेळिल्ले पुरस्कार, हेर वेगवेगळ्या संघटनां कडेन केल्ल्यो कबलाती आनी आदल्या विद्यार्थ्यां वरवीं केल्ल्या प्रभावी कामाच्या निकशांचेर मूल्यमापन केल्लें। आज संवसारभर पास्कांची परब मनयतात। राज्यपाल PH श्रीधरन पिल्लय हांणी समेस्तांक इस्टराची परबी दिल्या। आपल्या संदेशांत तांणी म्हळां की इस्टर जेजू क्रिस्ताच्या गौरवशाली पुनर्जल्माचो उगडास करता। जेजू क्रिस्तान आमकां देवाचो मोग करूंक आनी आमच्या सांगाती मनशांचो मोग करूंक शिकयलें। हो उत्सव आमकां भावपण, मोग आनी करुणा हांचो मोलादीक संदेश दिता। मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी गोंयच्या लोकांक, खासा करून क्रिस्तांव भावा भयणींक इस्टराच्यो उर्बेभरीत परबी दिल्या। ह्या दिसा आमी दुसऱ्यांच्या कल्याणा खातीर यत्न करपाचें उतर दिवया आनी लोकांक सशक्त करपाची प्रेरणा दिवया अशें मुखेलमंत्र्यांनी आपल्या संदेशांत म्हळां। आर्चबिशप फिलिप नेरी फेर्रांव हांणी समेस्त गोंयकारांक पास्काच्या परबेच्या फाटभुंयेर परबी दिल्या। जेजूचो पुनर्जल्म म्हळ्यार मरणाचे जैत जावन आसा अशें तांणी म्हळां। हे पास्कांचे परबे समयार तुमकां समेस्तांक म्हजी उलोनीत परबीं पाठोवन दिता। आपल्या पुनर्जिवनपणा वरवीं जेजून आख्खे रचनेक नव्या जिविताचो बोरमासो दिलो। हेंच आमी समरमता। जेजू क्रिस्तान मरणाचेर जैत व्हरून दिल्लें नवें जिवीत आनी ह्या नव्या जिविताचे बागेली जावंक आमकां एक संदी आनी बोरमासो। पास्कांची परब समाजाक नव्या जिवितान आनी बोरमाश्यान भरूंक आमकां उत्तेजन दिता। गरजेक सांपडलेल्या समाजान गोंय वेधशाळेन उक्तायल्ल्या अदमासा प्रमाण आज राज्यांत चडांत चड तापमान 35 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27 डिग्री सेल्सियस इतलें आसतलें। फुडल्या 4-5 दिसांत चडांत चड तापमानान हळूहळू 1 ते 2 सेल्सियसान वाड जातली अशें खात्यान म्हळां। IPL T20 क्रिकेट सर्तींत काल रातीं जयपुरांत सवाय मानसिंग स्टेडियमांत जाल्ल्या मॅचीन लखनौ सुपर जायंटान राजस्थान रॉयल्साक फक्त 2 डावण्यांनी हारयलो। दुसऱ्या खेळांत गुजरात टायटन्सान अहमदाबादान दिल्ली कॅपिटल्साक 7 विकेटींनी हारयलो। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7:20।